जे 2.5 कोटी ह्या जाणांनी 2.5 टोटल 5 कोटी 6 कोटीचो टेंडर जो ह्या भागाक जो रिटर्निंग दिश्टी पडटलो थोड्या तेंपानी तुमकां कुडचड्यार कसो जालो ते भशेन हांगा डेव्हलपमेंट तुमकां दिश्टी पडटलो तेगे तर सर्कल पूण हो आख्खो आमदारागे ह्या तिळामळ टू कराळे हे सायडच्यान रिटर्निंग वॉल येतल्यो हे सायडच्यान धरून जवळ जवळ 2 मिटर भायर येतली ह्या हाच्यात 2 मिटर भायर येतली शेतकारां वांगडा उलोवन सगळें जाले कडेन आसा आनी शेतकारांनी आमच्या एनर्जी कितें पळय जाल्या म्हणजे आमदार ह्या हाच्यात काम काडून कसलें ऑब्जेक्शन आसतना तशें 1.5 कोटीचो खर्च करून जवळ 1 कोटीचो खर्च करून आमदारान हे सगळी लायटीचे पोल आसा ते भायर शिफ्ट करपाचे हे ठरयले कडेन आसा म्हणटकीर केप्यां आतां मेन रोड आमदारान कितें केलां भितर गांवांनी डेव्हलपमेंट केला पूण तो मेन रस्त्यार लोकांक दिश्टी पडना पूण आतां हो खरोच डेव्हलपमेंट जो आसा मेन रोड्यार दिश्टी पडटलो तो भायली लोकांक दिश्टी पडटलो तो आतां आमकां थोड्या तेंपान दिसतलो आनी आमचो हो केप्यां एक सुंदरसो टावन जातलो आनीक ह्या खातीर आमदाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. जयेशान सांगिल्लें तशें करून आमगे होयची गरज सारकी आमकां काराळसर एटलीस्ट काराळ आमच्या आमदाराक पडटा कॉन्स्टिट्युन्सी ताका लागून काराळसर तिळामळ एटलीस्ट आमकां वायटिंगा गरज आसली. एक्चुअली आमी मडगांवसर पासून आमदारान ते एक पाटी असेंब्ली घातला रावंड फोंडारसून ती केप्यां वायटणी करपाची ती सारकी केपेकारांक न्हू ती आजच्या हे सायडीच्या लोकांक मेन रोड जावन आसा तेका सगळी लोकांक गरज आसा पूण आयज आमच्या आमदारान एक एफर्ट्स घालून केप्यां तिळामळाक सद्या एक वायटनिंग करपाचें आमी एक 6 कोटीचें काम पास जावन येयलां तेजें आज आमी इनोव्हेशन केलां आनी थोडे दिसान तुमकां मीन आफ्टर 6 मंथ्स आनी 1 वर्सान सुमार तुमकां बरें हिंगा एक इरिगेशन जावन सर्कल करपाचें आमदारान ठरयलां एक बरो एक सर्कल करपाचो एक ग्रावंड अबाउट करून ते सायडी गाडी तेशी एसी गाडी अशी वचपाची ग्रावंड अबाउट करपाक आमदारान एक डिसिजन घेतलें आसा. तेजे भाशेन हे लायटी पोल्स सगळे शिफ्ट करून हो एक वायटिंग जातालो आनी आयज केप्यां जो डेव्हलपमेंट आयजूय आमदारान 10-12 कोटी ते सायडीन इनोव्हेशन केल्ली आसा सगळी भितर इंटरनल रोड्स आनी हो मेन रोड सो सगळी रोड एक फावट जातरी म्हाका दिसता आनीक 2 वर्सांनी केप्यां आनीक रस्त्याक काम उरपाना. तेजे भाशेन आमदार आमगे मार्केट कॉम्प्लेक्साचे आमदारान सांगलें तशें आतां ह्या दिसा आमगेलें इनोव्हेशन जावपाक फावंडेशन करून घालपाक आसा. काल आमी एक चिल्ड्रन पार्क इनोव्हेशन केलां घटना म्हणटे तेजे फाटल्यान पुलीस स्टेशन आमगे जावपा आहा तेजे फाटल्यान बस स्टँडाचें सगळें काम चालू आसा. सो म्हाका दिसता आमदारान जी प्रॉमीस केल्ली इलेक्शनाक की आपूण इलेक्शनाक आपल्या मॅनिफेस्टोचे दिल्ले ते म्हाका दिसता आमदारान ऑलमोस्ट 100% म्हाका दिसता नेक्स्ट इलेक्शन आमी लोकां कडेन वयता तेन्ना 100% सगळीं कामां आमदारांनी कंप्लीट जातली. ताका लागून आमदार ओपोजिशन आसून पासून आयज आतां आमदार सांगता ते भाशेन की ओपोजिशन जावन पासून सुदीन दावलीकरा फाटल्यान जर कोणाली चड काम येयल्या जाल्यार ते आज आमच्या आमदाराक येयल्या. ओपोजिशन जावन इतली काम हाडप म्हणल्यार ताका भरपूर एफर्ट्स घालपाक पडटा. ताका लागून आमदाराक केपेकारां वतात सगळ्या आमदाराक देव बरें करता.